आव्हानाच्या वेळार तिने आपलो देवाचेर असलेलो भरवसो सोडलो ना आणि ह्याच पासत ती जिवितान जैतिवंत जावंक पावली। आयज आमी आमच्या भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस संभ्रमता। आमी आमच्या देशाचे नीज नागरिका कशी जियेतना मारये भाशेन दुसऱ्याच्या कश्टाक आनी दुखान मोगान वांटो घेवंक बरवाशान जिवंक बापाची कृपा मागुया। आयज आमी व्हडे खुशालकायेन आनी मोगान फादर आल्बर्टच्या जन्मदिसाचे संभ्रमेन वांटो घेवंक ताचे पासत मागूंक आनी आमचो मोयपास ताचे सवे उक्तो करूंक जमल्या। देवान फादर आल्बर्टाक आपल्या सारक्याचो मोगान आनी आपुरबायेन रोचलो। जायत्या गुणांनी आनी देण्यांनी ताका भरला। देवान आपल्याक फावो केल्ली बुद्ध आनी जाणवायेन आमचे प्रश्नाक सुटावे करूंक आमकां प्रेरणा दिता। गरजेवंत व आकांताक सांपडलेल्या भावा भयणांक उदार काळीज मनान तांकां आदार सोकार दिवन जिवितान परवासो दिता। आपल्या जिवितान त्याग आनी सॅक्रिफायस करून सांडलेल्या आपल्या WWW चॅनला वरवीं दिसाक दिसवट्या मिसाच्या भेटेंतल्यान देवाचें उतर सगळ्या संवसाराक परगटूंक आमकां ओत्मीक वाटेन ओडून हाडटा आनी आमकां तरणाट्यांक आपलो मोयपास दिवन बरें मार्गदर्शन दिवंक वावुरता। ह्या सगळ्या ताच्या जिविताच्या उदार देण्या खातीर बापाक दिनवासुया। देवान ताका आपल्या आसऱ्याखाल राखून आनी सांबाळून ताचे वयली सगळी वायट विघ्नां पयस काडून आनी ताका आपल्या वावरांत सदांच खुशाल दवरूंक ताका कुडी आत्म्याची कृपा आनी बळ मारयेच्या विनोनेन बापा लागीं मागुया आनी ह्या दिनवासनेच्या भेटेन मोगान वांटो घेवया। विरवया हे पवित्र दिन गांव पुरी मान्य घेवचे खातीर आमी आमची प्रार्थना करून घेवया। हांव आमकां सासच्या जिविताक पावो। आमेन। God
राष्ट्राच्या दोन्ही आमच्या मुगार बापा ज्या दिसांत तुवें एकवार बरेक बरी आत्म्या सोय स्वर्गीचे मोहिमेक उबारून बेनी त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय सोडून पावलो ही एक तुझे जाणवायची आणि मोगाची ओळखुणामो आम्ही दिनवाशी काळसान ओळखून घेता आमचे स्वर्गीचे मायेच्या आश्रयखाल भारत मातेची समेस्फूर्ती सर्व वाईटांतली सुटो आत्म्याची स्वतंत्रताय सोडून आणि स्वर्गार सुखेस जिविताची पोटी भोगून पावो ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर पहिले वाचो तू जेरुसलेमचो प्रताप इस्रायलाचो अभिमान आमची प्रजेची खरी गोडवी जुदिताच्या पुस्तका पहिले वाचो उजिया जुदिताक म्हणले म्हणजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या अस्त्रा भितर भोवरत्या सर्वेस्करांचो आशीर्वाद तुजेर पडलो आनी सर्ग आनी पृथ्वी रचलेल्याचे वाकानी जाव आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचे मस्तक कापून ताणें नीट वाटेन तुका चलयली तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कधी चुकूंक वचूना पूण ताका देवाच्या पदवेचो सदां उगडास हाडटलो देव तुका सदां काळ हो मान फावो करूं आनी शुभाम आशिर्वाद तुजेर घालूं कित्याक आमचे राष्ट्र चेपण मातेक हांव फावले तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें परवा करूं नाय पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचे गटान तुवें वाटायले तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आकेशार गाजले देवाचे उतर हे तुमचो दबाव सर्वेस्वरा सभेक उगडटा काळीज मोजे सर्वेस्वरा सभेक उगडटा काळीज मोजे म्हज्या देवा सगळे बळ म्हाका मेळ्ळे म्हज्या दुस्मानाची हांव परवा करिना कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोषता तुमचो दबाव सर्वेस्वरा सभेक उगडटा काळीज मोजे सर्वेस्वर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता खोडान देवयता आनी थंयसरली भायर काडटा सर्वेस्वर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता तोच धर्मीर शेवटीता आनी मागीर उबारता तुमचो दबाव सर्वेस्वरा सभेक उगडटा काळीज मोजे बलिश्टांचे धनु मोडले पूण आस्कतांचे बळ वाडले पोटभर जेवताली ती दिसवडलो जोडपाक येता पूण भुकेक म्हणटाली ती आनीक वावरां वचनात वाचती बायल 7 पावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांची आवय आतां बुजवण ना तुमचो दबाव सर्वेस्वरा सभेक उगडटा काळीज मोजे गरीबाक तो धुळींतलो उखलता दुर्बळाक तो शेणांतली वयर काडटा कोरामध्ये ताका बसयता मानाचे आसन ताका नेमून दिता तुमचो दबाव सर्वेस्वरा सभेक उगडटा काळीज मोजे दुसरे वाचप बगेन पावलून दलासिकारांक बरयलेले चिठ्ठी वयले वाचप भाव भयणींनो आपल्या सतेची जाम तुमकां आपयल्यात पूण आपल्या सतेच्या निबार मात कुडीच्यो कुश्यो पारिनाकात बगर एकामेकाची सेवा करात आमची समुद्द एकाच उतरान आटापल्या तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर कित्याक एकामेकाक घास मारून खाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक
सांसविनात कुडीच्यो कुश्यो ओतम्याचेर आड आनी ओतम्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. तो एकामेकाचे सुस्तात देखून तुमकां जाय तितले तुमच्यान करूंक जायना. देवाचे उतर हे उद्गार. आताच्यान सगळं पिणका म्हाका म्हणटलो सुभागी. Sorvespor tuमचे सोबे आसून लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 1 ओळी 46 ते 55. मरियन म्हणले, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता. देवा म्हज्या तारका सोबे म्हजो जीव गुरगुरता. आपले ल्हानवीक चाकर न्हंयेचेर ताणें आपली दिश्ट घाली. आताच्यान सगळो पिणका म्हाका म्हणटली सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता. पिडकेचे पिडकेक ताची दया. आपल्या बावळ्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गर्व धरतल्यांक दुस्पडटा. पदवेदारांक तो सदरे वयले शेव दिता. खालत्या मनशाक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्यो वस्तू बऱ्या देण्यांनी भरता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपल्या काकुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरण घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नित्यकाळी केली भासावणी पाळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयज भगवंत मारिया अंकार मारियाची सर्ग व्हरून ही दबाची परब आनी भारताचो स्वतंत्र दीस ही संभ्रमणी आमी करतना आमकां विशय मारिया भाशेन स्वतंत्रतायेचे जिवीत जिवन भरवशाची गितां गावून. प्रितीच्या भावा भयणींनो, एकदा एक भुरगो जेन्ना शाळेंत शिकतालो ताका सारकें आयको येनासलें. घडयेक तो इतलो ल्हानपणांत ताची म्हाका म्हणटा ताका अभ्यास करूंक तितलें जायनासलें आनी म्हणून शिक्षक ताका खेरीत वेगवेगळे तरेन ताका निराशीपण करतात. म्हळ्यार ताका म्हणटात तुका समजना, तुका शिकूंक जायना. म्हळ्यार जर तूं शिकूंक ना जाल्यार तूं कित्याकूच उपकार वचो न्हय. म्हळ्यार तुजो कांयच उपयोग ना जिवितांत. आनी अशें म्हणून ताका ताच्या हातांत एक चीट बरोवन ताच्या आवयक धाडटा आनी ती चीट वाचून आवय दुखेस्त जाता. त्या चिठीत बरयता की तुजो भुरगो इतलो हुशार ना आनी तो शिकोवचो ना जाल्यार कांयच उपकार वचो ना.
कित्याक ताचो फायदो ना संवसारात. आनी म्हणून आयल्यान पुढे तूं ताका शाळेंत स्कुलांत धाडूं नाका. आनी म्हणून ती आवय आपल्या भुरग्यांक त्या लागीं घेता, ताका आपल्या वेगळेंत गोपान धरता आनी ताका सांगता, म्हज्या पुता, एक दीस तूं नेकेत्रा परी ह्या संवसारांत परजळटली. म्हज्या पुता, एक दीस तूं नेकेत्रा परी ह्या संवसारांत परजळटली. आनी तेन्ना हांव आपणाक जाता ते तरेन ही आवय आपल्या पुताचें जिवीत आकारता, ताका जाता तें बरें तें शिकयता, ताका गिन्यान दिता. जे कितें देवान ताका देणी दिली त्या वरवीं ताचें जिवीत आकारता. म्हळ्यार तो भुरगो जो न शाळेंत वचनालो तो एक सायंटिस्ट जावन पावता. ताचें नांव म्हळ्यार थॉमस अल्वा एडिसन. थॉमस एडिसन हो सायंटिस्ट जावन पावलो फकत ताका कारण म्हळ्यार ताची आवय नॅन्सी एडिसन. ही क्रिस्ती आवय आपल्या भुरग्याक जो क्रिस्तांव भावार्थ आसलो त्याच भावार्थान आनी भरवशान ताच्या जिविताची आकारणी करता, संवसाराची पर्वा करिना. आनी म्हणून थॉमस एडिसन जेन्ना तो बरयता आपल्या जिविता विशीं आनी खिरीत हे संवसाराक सांगूंक सोदता. आयज संवसार थॉमस एडिसनाक वळखता एक बरो मनीस कसो, एक यशस्वी मनीस कसो, एक सायंटिस्ट कसो. ताचें कारण म्हळ्यार म्हजी आवय, जिणे म्हाका ल्हानपणा पासून भरवसो दिलो की हांव एक दीस ह्या संवसारात नेकेत्रा परी परजळटलो म्हणून. आनी हेच म्हजी आवय त्या भरवशा वरवीं म्हाका म्हाज्या जिविताची आकारणी केली. आनी म्हणून आयज हांव जो कितें आसा तें म्हज्या आवय वरवीं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, नॅन्सी एडिसन ह्या आपल्या भुरग्याक एक भरवशाची तिणें दिशा दाखयली, भरवशाची ती जिवीत जियेली. आनी त्याच भरवशान ज्या समाजान, ज्या संवसारान तिच्या पुताक नाकारलो, तो तिणें एक भरवसो कसो घेतलो, ताच्या पुताची आकारणी केली. आनी म्हणूनच ताका तें वैभव आनी वर्तेपण फावो जालें. आयज जेन्ना आमी मारियामच्या मायची सर्ग व्हरून ही देवाची परब आमी संभ्रमता, मारियाक देवान स्वर्गार चडोवन व्हेली, कुडी आज्ञासो. आयची वाचपां आमकां करीत आपयता भरवशान भरूंक मारिया भाशेन. आनी म्हणून मारिया निराशान जेलेल्याक एक भरवसो जाता. आयचे पयलें वाचप जुडीत ह्या पुस्तकांतलें. जुडीत एक सोबीत इस्रायलाची वास्तोरी, जुदेव वास्तोरी आसा. आनी म्हणून जेन्ना तिचे पोरचे एका राजान, ताच्या बादशाहान आनी ताच्या कमांडरान ताका कैद केले, ताका जायते दूख, कश्ट आनी धुमाळो दिलो. तांचे अन्न, तांचे पाणी सगळें कितें बंद केलें की ताका कश्ट दिवन, ताका त्रास दिवन, ताका आपूण हुसता त्या देवाक हुजूंक, आपल्या राजाशी जे कितें राजो सांगता तें करूंक. तेन्ना जुडीत आपल्या सोबीतायेन आपली वापरता, आपल्या स्वार्था पासून न्हय पूण आपल्या लोकांक पासून. आनी अशे तरेन ताका जिवेशी मारून आपल्या परजे, आपल्या लोकांक, आपल्या कुटुंबाक ती सुटका दिता, स्वतंत्र करता आनी खुशालकायेचे जिवीत जिवंक आपयता. म्हळ्यार निराशेपणान आसलेल्याक ती भरवसो दिता. दुसरे स्वातेर भाग्यवान पावलो गलिशियांक बरोवन आपयता, आमी क्रिस्ताची पाटलांदार कशे आमी जिवंक जाय. झगडी झुजार करून न्हय, एकांदार घास काडून न्हय. आयचे वाचून कडक उतरांनी आमकां आपयता. क्रिस्ती जिवीत म्हळ्यार सोंसणीकायची, मोगाची. देवाचो आत्मो आमकां जण एकल्याक फावो जाला आनी हो देवाचो आत्मो आमकां ती फळां दिता. फळां आमी जिवितांतल्यान दाखोवप. काल आमी जेन्ना नियाळ करतल्या मातयाच्या शुभ वर्तमान 18 अध्याय थंय पेद्रू जेजू विचारता, सोम्याक कितले पावटी मोगसरे देंवचे? 7 पावटी. आनी जेजू म्हणटा 70 पावटी 7. म्हळ्यार 70 पावटी 7 हो आंकडो न्हय पूण एक उणेदार जिवीत, क्रिस्ताचें जिवीत.
देवाच्या भुरग्यांचे जिवीत आणि म्हणून दुसरे वाटेन पावलो गलेशिकराक त्या जिवीत आपणावन कापयता सोसली काय मोगान ल्हानवी काय मोगसण्याचे जिवीत न्हू एकामेकाच्या आधाराक धांवप आणि म्हणून सगळी झुजा करून आम्ही भरवशान जेवचे ना रागाक तिरस्कार अहंकार आणि हे जिवीत आमकां स्वतंत्र देना पूण भिरांत आमच्या मध्ये हाडटा एकामेकाची भिरांत हाडटा आणि म्हणून आमच्या काळजामनात शांती ना म्हणून कसले जिवीत आम्ही जियेता हेची आमी नियाळ करूंक जाय आणि ह्याच्या शुभ वर्तमानात मरियमची माय देवाची स्तुती गायता हे त्याची स्तुती की जेन्ना एलिझाबेथेक आपल्या मावशी भयणीक ती भेट करूंक गेली मरियमचे जिवीत आमकां उदाहरण कसले उदाहरण जावन आसा भरवशाचे उदाहरण आयज जेन्ना तिका देव पुढे आत्म्याचो स्वर्गात चडोवन व्हरता ही पळोवप आमकां भरवसो दिता कसलो भरवसो मोगा भाव की आमच्या जिवितांत शेवट ना पूण आमचें जिवीत बदलता जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो कश्ट दूख सोंसले आणि त्या कष्टा दुखा वरवीं देवाची येवजण ताणें पुरी केली म्हळ्यार आमकां सोडवून दिली आणि देवान ताका तो स्वर्गार चडोवन गेलो जंय आमचो सोमी थंय आमी सगळीं आसतले न्हू जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो म्हजे भाशेन पुनर्जीवन जातलो तो म्हज्या वैभवांत आसतलो ही जेजूची भासावणी आमकां जण एकल्याक फावो जाता जो कोण ताचेर विस्वास दवरता आनी ताचें प्रथम फळ म्हळ्यार मरियमची माय जिणें ह्या संवसारांत ते जेजूचे जिवीत ती जियेली देवाचे भुरगे कशी ती जियेली मोगाचे जिवीत सोंसणिकायचे जिवीत खालतेपणाचे जिवीत ल्हानविकायचे जिवीत एकवटाचे जिवीत आणि देखूनच जे भाशेन ती जियेली ते आपल्या पासून जिवंक ना पूण दुसऱ्या पासून जियेली निस्वार्थीपणाची आणि म्हणूनच तिका देवान उंच स्वर्गार व्हेली जेन्ना आमी तिच्या पावलांनी चलोवन अशेच तरेचे जिवीत जियेतल्या जेजू भाशेन जिवीत जिवंक पावतल्या आमकांय तोच भरवसो आसा जंय आमचो सोमी आनी आमची आवय आसा थंय आमी एक दीस पावतले आनी म्हणून आयची परब आमकां जण एकल्याक आपयता आमी भारताचे नागरीक कशे क्रिस्तीपणान हे जिवीत प्रामाणीकपणान आमी जिवंक पावता तेन्ना बरे नागरीक जावंक आमी पावता एकामेकाच्या आदाराक पावता तेन्ना आमी बरे नागरीक जावंक पावता देशाचे नेम कायदे पाळता तेन्ना आमी देशाचे एक क्रिस्ती देशाचे बरे नागरीक जावंक पावता आणि म्हणून आयज आमी जेन्ना आमच्या देशाचो 89 हो स्वतंत्र दिन आमी समरपता आमकां जण एकल्याक एक आपोवणे जेजूचे पाटलागदार कशे देवाची भुरगीं कशी आमच्या देशा पासून आमी वावरूंक प्रामाणीकपणान आणि देशा पासून वावरूंक आमी वेगळें कितें करूंक नाका जेजून दाखयलेली वाट आमी जेन्ना प्रामाणीकपणान चलतल्या ताच्या तत्वांनी आमी जेन्ना चलतल्या आमी आमच्या देशाचे आमच्या समाजाचे आमच्या भावा भयणी पासून वावरूंक आमी फुडें सरतल्या तर मोगा भावा भयणीनो आयज जेन्ना ही आमी परब करता ही परब समरपता सायबीण माय आमकां चड एकल्याक आपयता आमच्या जिविता वरवीं आमी स्वतंत्रताय जावं आनी ती स्वतंत्रतायेची गितां आमी गावंक भरवशाची गितां गावंक कित्याक आमचे आपोवणे जावन आसात आमी बसली ह्या संवसारांत देवान आमकां हाडूंक ना आमकां जाय तें करूंक पूण देवाक मानता तेच करूंक आनी सायबीण माय जावन आसा तें आमकां एक उदाहरण तिणें सगळें कितें केलें जे देवाक मानता तेच ती देवाची खुशी आसली ती आनी म्हणून देवान तिचे पासून सगळी वाटेर तिच्या फुलां घालूंक ना आमी म्हणटा बेड ऑफ रोजीस ना तिचे जिवीत कश्टान दुखान भरलेलें जेन्ना तिका आजमोणान तिका आपयले तिका ते देवाचो खूब उक्तो केलो तेन्ना थांव जेन्ना तिणें म्हणलें या आसा देवाची चांदण ताच्या खुशे प्रमाणे म्हजें सगळें घडोवप तेन्ना थांव जायते कश्ट जायते दूख जायते संकट तिका भोगले पूण तिणें सगळें काळजांत दवरले आनी देवाची खुशी पळयली देव आपल्या जिवितांत कशे तरेन सहभागी जाता हें पळयलें आनी देखूनच आयज तिका आमी तिचो उल्हास करता की देवाच्या राज्यात ती वैभवान ती आपल्या पुता सांगाता आसा आनी ती रावता अशें आमकां चड एकल्याक की आमी ताची भुरगीं तिची देख घेवन तिच्या पावलांनी चलोवन तिचो हात धरून तिच्या सांगाता तिच्या पुताची वाट चलोवन तिचे भाशेन हो सासणाचो मुकुट जोडून घेतला तर मोगा भाव भयणीनो ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना
मागोया या देण्यापासून. आमेन. सगळे आम्ही बिरमया सत म्हणता देवा सर्व वेदा बाबा सर्वांनी विचार असणारा जी ख्रिस्ताच्या पिढीचा आमच्या सौम्या प्रबोधने वेगळे समाला अंगामध्ये काम संपलं दोस्ताने काल तरी असले एका गुस्सा सुटलं दोघींना आणि ठिकाणी पिलं दोघींमध्ये तेवढं इसका सामान्यातलं जीवन झालं थोडा वेळ बघिरा आम्ही आमची समुदायाची मागणी या वेदीचेर भेटूया आणि देवाचो आदार मागूया. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातात घेतलेल्या पोंचे परवाशान चलूच्या खातीर तुझ्या मोगान वाढून दिसादीस पडती मागण्याची जिबी तांणी आपणावून आणि जेजूच्या पावलांनी ती चालून तांकां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बळ दी म्हूण मागता. आणि नीतीन आपल्या अंतस्करांनी परमाने जिवूंक आणि भारत देशाच्या उदरगती जावूंक शांती एकवट आणि नीतीन सांभाळून ते वावरून तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता. तशेंच आमच्या घराण्याच्या आणि इष्टमित्रांच्या जिवितांत असलेले कश्ट त्रास आम्ही आणि तांणी जेजूचे थीर भावात दवरून आणि मारयेन दाखयले वाटेन भरवाशान चलून भोव करून मिसा आणि कुटुंबी मागण्या वरवीं निराशेपणाचेर आमी सैत वावरूंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता. तुझो सुभाम आशीर्वाद घाल. सगळ्या वायटांतलो ताका निपात आणि सगळ्या ताच्या कामाक शांती पावूंक आमी मागता. आशीर्वाद घाल. अधिक करून ताच्या आवयचेर भाव भयणीचेर राख आणि सांबाळ. तशेंच सोपून गेल्या ताच्या बापायक स्वर्गीचे सुख फावो जावंक मागता. तुवें आमकां तुजीच आवय आमकां दिलाय.
तिचे विनवणे वरवीं आमची मागणी आमकां फावो जाता. आयज आमकां सगळ्यांक तूं सर्गेच्या राजाची बसावणी फावो करताय तिच्या स्वर्ग प्रवेशा वरवीं. आमी तुका दिनवासता जिविताच्या देण्या पासून आमच्या ह्या फिरगजीच्या जण एकल्या पासून दर एकल्या कुटुंबा पासून ताचे तुजो वर्षभर बरो आशिर्वाद घाल. आमच्या तरणाट्यांक बरी बूद आनी बरो मार्ग फावो कर. आमच्या धाकट्या भुरग्यांक जी शिकतात तांकां बरें घेण्या. आमच्या मदें आसलेले यात्नीक फादर सायमन फादर नेल्सन तांकां तुज्या धीरान आनी गोठायन भर. आमच्यो सिस्टरी सिस्टर अतुला सिस्टर बेलिंदा सिस्टर गोपा तांकांय तुज्या देण्यांनी भर. ह्या आमच्या पॅरिशांत कुशळटाय सांबाळ आनी आमकां सदांच एकवटान राखून दवर. क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं. Benedicta Livia, hymn number 620. स्वर्गीच्या बापा अंकार मरेच्या दबाची सर्गात मरणा दिसा ह्या तुझ्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासून तुका दिनवासो. आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगी तुवें दारायली देण्यांनी दाराळ देण्यांनी भरलेली. आमचे गोंयतली ही दानां तुका संतोषान ओपून दिता. त्याच बराबर सोमेस आमच्या भावा भयणीचो वाव कश्ट तुका संतोष हुस्के आनी ओत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अगोनीत मोगाच्या समर्पणान आमची ही भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्वोद्वेदार आनी सासाच्या देवाक सर्वकाळी आनी सर्वदां जेजू क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जानबाय आनी बळ. तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय अंकार मरिया ताणें केल्ले सोडवणेचे प्रथम फळ तिका ताणें पत्क्यांतली निवारून मरणाच्या गंजांतली सुटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी परवासो तिका केली. देखून ह्या संतोष बरें उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबार वेल्ले आमचे आवय बराबर आनी सर्गीच्या दूतां भक्तां सगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. The
पवित्र आत्म्याक देणी उबीत कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्याची जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत आपलेच कशें कश्ट म्हणून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका देवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर बनची आणि तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले घेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सास्ती कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस मनच्या पसत देवा रावतले हे म्हज्या कुडासाक Avartaca korpototuja. सर्वेस्पुरा आखे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सगळ्यास कर आणि लियो आमचे दोघेवंत बापा डेरीक आमचे गवळी बापा आणि सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रेती मोगोन वाडोय सर्वेस्पुरा तुझ्या चाकऱ्यान डेव्हिडची कामत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपयलो जसो पवित्र स्नानावर बी जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरोच धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावनेची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टेती मेल्ल्या सोमेस्ता तुजे परजोळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां बरे देवाची माय सांगाती भाग्यवान सुजैतीचो पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जूड भाग्यवान एंटोनी भाग्यवान फ्रांसीस डिसेस आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटलो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदात बापा सर्वधनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सलदाराच्या आज्ञामानान करून ताणें शिकयले प्रार्थना आमी सगळीं सांगाता देवी करून म्हणुया आमचे बाबा सुर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सवणारा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी भरोशेन उतरिकता तर आमकां तुज्या उदकाक लागपी सर्पात घातली सुटय आनी सर्पाकांतांतली वाटाय
आमच्या भक्तांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरतांचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एक पदार्थ सांग जो चेत आनी रातभर चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकामेकाक माय मोगान शांती दिवं.
धन्य